मागणी भाग्यवंत कायतान देवाची देणे पवित्र सुबेक ल्हानविकायचे शिगूण आपणावन दुबल्या धाकट्यांक वयर काडूंक तो वावुरलो. गिरेस्तकायची कसलीच आशा ताका नासली. उदीक आनी उदीक देवाच्या मोगान जिवंक तो वावुरलो. देवाचेरूच तो पातयेलो. देव मोगाळ हे सोत दुसऱ्यांक परगोटले. आंकवार मारयेच्या बिडोनीन जेजूक चिकटून रावलो आनी जेजूच्या एकवटान रावून दुस्मनाचेर ताणें सयत मेळून घेतली. ह्या ताच्या जिविता पासत देवाची मोहिमा ताचेर फांकली आनी स्वर्गार मोहिमेवंत जालो. मोगाळ बापा, भाग्यवंत कायताना भाशेन आमचें जिवीत तुज्या मोगान आनी कुरपेन पोरसूं. बापा, तुजो मोग आनी ल्हानाचो गरिबाचो मोग करूंक शक्ती दी. सायबिणीच्या मोगान आमकां बोर एका दिसा स्वर्गीच्या राज्यांत मोहिमेंत कोर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सुरवातीक गीत घेवया. A9, page 4. Prediccia Vaubenedo, Yabisan Keridvashin Maguya, Daigo de Souza, Michaela Magdalene de Costa, Maria Angelina Rodrigues, Shania Andrade, Catherine de Souza, Desmond Franco, Esther Godino, Sachin Ernest Viena, Carmina Rodriguez. Keridvashin Carmina Remedios is आपल्या 94 years. आपल्या जन्माचो दीस मनयता. ह्या आमचे भयणीचेरूय देवाचो आशिर्वाद मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सभा आसूं. तुमचे सवय आसूं. आयच्या दिसा पवित्र सभा सोम्या जेजूचे रुपांतर मनयता प्रतिज्ञा. We all of us look for a change, spiritual, emotional, and in the society as well. Saidi Paudi e novepon e rupantur e bodlopon ami dekona polena anik odboina. Saidi Paudi deva surshini poisasa. Saidi devaचे उतर आमी मानून घेवंक ना. तर ह्या दिसाच्या गुरुदानात केरीत भाशेन देवा लागीं मागुया. सायबा, आमच्या जिवितांत नवेपण, आमचे जिवीत रुपांतर कर आनी चुकलें जाल्यार आमची पातकां बोगसपण त्याच देवा लागीं मागुया. हांव पातकी सर्व ओदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासून भाग्यवंत सदांच सांकवार बरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पोदवेदार देव आमची काकलत करून आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन.
प्रार्थना स्वर्गीच्या बापा रुपांतरलोले आपले कुडीन जेसून शिसाक आपल्या देवपणाचो प्रकाश दाखयलो आनी असो तांचो बाबा तीर केलो. त्याच बरोबर तुवें तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची संपूर्ण रुपांतर आदी फुडेंच परगट केली. संवसारांत तुज्या पुताच्या उतराक सदांच पाळो दिवून स्वर्गार तांचे मोहिमेंत वांटो घेवंक आमकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. डॅनियल प्रवादाच्या पुस्तकावेले वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिंवासनां दवरली आनी एक जाणटो एका स्थानार बसलो. ताचे नेस्पा आवरण हिमा परी धवे, ताचे तोकलेचे केंस कापसा सारके नितळ. ताचे शिंवासन एका उज्याच्या आंखल्या परी आनी ताची चाकरां जोलतल्या उज्या परी. ताचे मुखावेली एक उज्याची नोंद बावताली. ओजारांचे ओजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 फावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेन्ना एक न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उगडली. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेलून पळयत रावलो आनी मनशांच्या पुता सारको कोण एकलो कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा लुगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो. ताका अधिकार, महिमा आनी रायपण दिले आनी सगळ्या पोरसांचे, राष्ट्रांचे आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी शासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताचे राजवटकेचे केन्नाच निसंतोन जावचे ना. देवाचे उतोरये. देवाचे मरुकार. आमचे जबाब. सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वी वयर तोच वरतो. सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वी वयर तोच वरतो. सर्वेस्पर राजवट चलयता, पृथ्वी मरगटू. दीप आनी जुंवे आसात ते सगळे आनंद बरीत जावन. ताचे भोंवतणी कुपां आनी कालोक, प्रमाणीकपण आनी नीत, ताचे सोदरेचे खांबे. जबाब. सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वी वयर तोच वरतो. सगळ्या संवसाराच्या दुनिया मुखार पोरवट मेळना बरी पडटात. अंतराळ ताचे प्रमाणीकपण गाजयता आनी सगळ्या राष्ट्रांक पळोवंक मेळटा ताची मोहिमा. जबाब. सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वी वयर तोच वरतो. कित्याक म्हळ्यार तूंच सर्वेस्पर, सगळ्या संवसारांत तूंच भोव व्हरतो. सगळ्या देवा परस तूंच श्रेश्ठ. जबाब. सर्वेस्पर राजवट चलयता, सगळे पृथ्वी वयर तोच वरतो. भागीवंत पेद्रूचे दुसरे चिठीवेले वाचप. प्रितीच्यानू, जेन्ना आमी तुमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे पदवेची आनी येण्याची ओळख दिली, तेन्ना आमी तुमकां नादबुदीचे गोपान थाला सांगूंक ना. आमी ताची तोर मोहिमा आमच्या खाशा दोळ्यांनी देखल्या. ओ म्हजो बोव अपुरबायेचो पूत, ताचेर आसा म्हजे दादोसपण. जेन्ना हे उतर दोबाची वैभवांतले ताका पावले, तेन्ना खरेंच म्हळ्यार ताणें देवा बापाक कोचो घेतलो मान आनी मोहिमा. आमी ताचे बरोबर पवित्र दोंगरार आसल्या तेन्ना स्वर्गांतल्यान आयलो हो तालो आमी खाशा आयकलो. त्या भायर आमकां प्रवाद्यांचे पूर्ण खात्रेचे उतर आसा. ताचेर तुमी लक्ष घालशात जाल्यार बरें. फांटे पावसोर आनी सकाळचे नोकेत्र तुमच्या काळजांनी उदेसोर
तुमचे वाटेर कालोखान उजवाड घालतली दिवती खोशीते उतर दोरात देवाचे उतोरये देवाचे वर उद्गाराक सगळी उभी राहूया. Survespor तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं भाग्यवंत मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सौम्या आपल्या कोस्टा मरणाची खबर सांगून सुमार 100 दिसां उपरांत जेजून पेद्रूक जाकोबाक आनी सुवाबाक जाकोबाच्या बाबाक एका उंच दोंगरार आपणा बरोबर कुशीन व्हेले आनी तांचे मुखार ताचे रूप बदललें. ताचे मुखामोड सुर्यापुरी लोकलोकीत जाली आनी ताचे आंग वस्त्रां उजवाडापुरी धवी फूल जाली. ओचितूच मोइसेस आनी एलिजा जेजू कडेन उलयताले ते तांकां दिश्टी पडले. तेन्ना पेद्रोन जेजूक म्हणलें, सायबा, आमी हांगाच रावल्यार जबर बरें. तुका खोशी जाल्यार 3 तोंबू हांगा हांव उबारतां. तुका एक मोइसेसाक आनी एक एलिजाक. तो उलयता आसतनाच एका परजळीत कुपान तांचेर आपली सावळी घाली आनी कुपांतलो एकलो ताळो सो आयकूंक आयलो. हो म्हजो पूत किरीत पुरबायचो ताचेर आसा सगळें म्हजें धादोसपण. तुमी ताचें आयकात. हें आयकून जीस एकदम भिवन साश्टांगी पडले. पूण जेजू लागीं सरून तांकां हात लायलो. ताणें म्हणलें, उठात, भिवूं नाकात. दोळे उगडून पळयल्यार तांकां जेजू बगर आनी कोणूच दिसलो ना. दोंगरा वेले देंवता आसतना जेजून अशें तांकां फरमायलें, मनशाचो पूत मेल्ल्यांतलो पुनरुज्जीवन जायसर ह्या दर्शनाची खबर कोणाकूच सांगूं नाकात. देवाची उदोरे. देवाचे उपकार. प्रितीच्या भाव भयणीनो, बराक ओबामा हो प्रेसिडेंट जावचे आदी कॅम्पेनिंग करता आनी जरी तर ताचे कांय स्पीचीस ड्युरींग द कॅम्पेनिंग टायम आयकत जाल्यार देर इज वन कॉमन वर्ड which he constantly uses. आनी ती म्हणल्यार, I'm here to give you a change. आनी जेन्ना तरणाट्यांनी हें उतर चेंज आयकलें, गरिबांनी हें उतर चेंज आयकलें, when there were financial crisis in the country, तांणी आयकलें आनी तरेक भासांनी हें उतर तांच्या कानार पडलें. लोकांनी अशें म्हणलें, this is it and this is what we are longing for. And immediately, instantaneously, ह्या लोकांनी ह्या मनशाक, ह्या बाबाक एक प्रेसिडेंट कसो अमेरिकाचो विचून काडलो. हें चिंतून की हो भाव आमचो, हो पूत आमचो, हो इश्ट आमचो अमेरिकाक एक नवें रुपांतर, एक नवेंपण, एक बदलोपण, a new change is going to give to all of us.
प्रतीच्या भाव भयणो, आयज जरी तर आमच्या समाजात any aspect of our life, be it social, political, financial, whatsoever, कसल्याय जिविताच्या भागांत तूं नदर मार, we are just tired. आमी तोकल्याव प्रदेशात political situation, it's getting all messy. आमचे social life, it's getting all messy. आमचे values, it's all getting messy. आमचे spiritual life, everything seems to be going to the dogs. सगळे आमचे हाल्लेले आसा प्रदेशात आनी सगळो लोक एके भाशेन थकलेलो आसा आनी आमी रावता केन्ना काय एक बरेपण, नवेपण, बदलपण, रुपांतर आमचे जातले. आनी प्रदेशा भाव भयणो, आयज असलोच कसलो देखावो आमी आयच्या शिव वर्तमानांत आयकता. जेजू आपल्या कांय शिसांक घेवन दोंगरार वेता, उंच दोंगरार वेता प्रदेशांत आनी थंयसर ते आसतना आपलें रुपांतर करता. आखोच लोकलोकीत सदा आनी दोगो फूल सदा प्रदेशांत. जायत घडये शीस जिवितांत थकलोले, जायत घडये they were just fed up with life. Everything or every day it's the same story. We want something new. We would like to see a change. And याच खातीर ते जेजूचे पाटलाव करताले, दीस आनी रात ताचे बाराबर भोंवताले, आयकताले आनी चिंतताले, आस करून आसले हाचे वरवीं तरी आमच्या जिवितांत नवेपण, बदलपण, रुपांतर हें जातलें म्हणून. आनी प्रियच्या भाव भयणो, जेन्ना जेजूक ताणें आपलें रुपांतर करता आसतना पळयलो तेन्ना ते जेजूक म्हणूंक लागले, सायबा आमी हांगाच रावुया. This is what we wanted, God. This is what we were looking for. आमी हांगाच रावुया. Let us not go down. हांगा आमकां तीन वा तुज्या एलिजाक, मोसेसाक आनी तीन तोंप बांदुया आनी कुशालकाय सदांच आमचे मदें दवरुया. आमी थकलोले आसले, आतां आमकां विसोवया. प्रतीच्या भाव भयणो, आयज जेजू असलेच कितें आमच्या जिवितांत करूंक आशेता. लिओ टॉल्स्टॉय अशें म्हणटा, आयज समाज मनीस संवसाराचें बदलपण करूंक, रुपांतर करूंक आशेता, पूण आपल्या जिवितांत चेंज हाडूंक आशेना. पयलें we need to bring a change in our own lives and then in the world. If there is no change within, then there cannot be a change without. भायर चेंज कसलेंच जावचें ना तुमच्या. तर कशे भाशेन आमी आमच्या जिवितांत नवेपण हाडटले, कशे भाशेन आमच्या जिवितांत बदलपण हाडटले, कशे भाशेन आमचें जिवीत रुपांतर करतले. फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट we need to accept who we are, that I am a sinner. Whatever situation of my life may be, हांव रागाक बोललो मनीस, कुसऱ्यापणान बोललो मनीस, दीस आनी रात दुसऱ्यांचें उलयतलो मनीस, नांव पेड्डेर करतलो मनीस, चोर, I need to accept the fact that this is me. सिसांनी ओळखून घेतली की आमचें जिवीत एक मेस जावन गेल्लें आसा. The second thing is a desire. It's not enough just to accept this is me, so I can't help it. I want attitude. So this is me, let me die this way. Na predicha. Devak say ami sonats kushal asare. And if you want to be happy, if you want to be joyful, then every day I need to change. A positive change brings in a lot of joy and happiness. आणि predicha बावळेन आमी म्हणला पयली स्वादेर हांवें आपणाक घेवूंक, मानून घेवूंक गरजेचें. हांव पातकी वायट आदार नासून पडलेलो आसा. दुसरे स्वादेर अ डिझायर, जे भाशेन आमी दुडू जोडूंक दीस रात आमचे नाक्ष जोडयता, घर बांदूंक जोडयता आमचे नाक्ष, तेच भाशेन आय नीड टू टेक केअर दॅट आय नीड टू चेंज वा आय नीड टू डिझायर. आस आसा काय शांतीन न्हिदतलो, मोग करतलो, दुसऱ्याच्या आदाराक पावतलो, कुशालकाय ह्या संवसारान 2 दीस जियेतलो आनी दुसऱ्याक जिवंक उर्बा दितलो. यास आसा काय प्रतीक्षा. तर कितें भाशेन आयज ही परब सुमरता आसतना
we each of us know what exactly is our state right now. And to be very frank, none of us seem to be happy to be. Whether we priests, religious, or any person outside, we have messed it up. We have messed it up. And God says, I want to change. I want to bring newness in your life. I want to transfigure your life. Therefore, come to me. And या मिसाच्या बलिदानात ही कृपा व आधार मागूया. आमेन. सगळी उबी रावून आमची मागणी देवाक उबारुया. बेटोलीचे गीत घेऊया. बेटोने गीत घेऊया. C33, page 42. मोच्या बाबुलेनो मोच्या आणि तुमचे बलिदान सर्व पोदवेदार देवा बापा मानतालोसले जावं म्हूण म्हाका. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मयेक आमच्या आनी आतली पवित्र सभेच्या आत्म्याक सविस्पर मानून घेवन मोहिमेवून देवा आमच्या बापा तुझ्या पुताच्या रुपांतरान फांकलो ताचे मोहिमेचो उजवाड आमच्या देण्याचेर फांकूय आनी ती पवित्र कर. तांचे वरवीं पातकाचो काळोख धांवडावन तूं उजवाडाची भुरगीं आमकां कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पोदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व खाणी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. विंचलोल्या साक्ष्य मुखार ताणें आपले वैभव विचित्रपणी परगट केली आनी आमचे कुडी सारकें रूप आपले कुडीची सुर्या सारकें परसोडीत करून दाखयली. अशी ताणें मनान शिसाची खुर्साच्या हीणपणाक केली आयती आनी जी मोहिमा एकलेस ताचे उदार्थ कुडीक फावोस दाखयली. तीच आपले सूख मनशा स्वयंपाचे कुडींत आनी फुडेंच अजापांनी फांकून दाखयली. देखून सर्गींच्या सोड दरबारा संगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी व्हडा संतोशान आमी गायता. Sorgani samsar bola
बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशींत कोश्ट मरण सुसूक बेचार ताणें उडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो, तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासो समर्पणची. तेच पोरीन जेवण सदोच ताणें काल्स केली. तुका नव्यान दिनपासो ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत, पातकाचें भोगसणी मनच्या तुमची पासो आनी सुमेस्त मनशा पासो तें बरवतलें. हे म्हज्या उगडसाक करात. बाबार्थाचो गुरपो गोगोया. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मास सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बाबा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत पाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरमोत्सव धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सुमेस्ता तुजे पोरसोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवन दोन दुतां आनी सोर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बाबा सोरवंदोन आनी भोगो तुका सासणाच्या सासणा.
आमचे बापा मागणे म्हणटा आसतना किरीत भाशेन देवाची कृपा आनी आदार मागुया. म्हणूया सायबा आमचे जिवीत रुपांतर कर, मोना उदेशी, पत्न्या उदेशी आनी आमच्या कोरण्या उदेशी. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नाम पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कृशी सदां सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरायस्तां सांगताली आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नाका. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवाड. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान ओतरेतांव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुदोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय तुज्या राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सदांच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमची पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी पोरमळे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुमयाची शांती सदां काळ तुमची सगळे आसूं. तुमचे सगळे एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचे पाप खातीर आमची कातूर कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप खातीर आमची कातूर कर. देवाची शिडी संवसाराचे पाप खातीर आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटाली. शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती सगळी सुगागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या चित्रां म्हाका वळखी लागली. ओतमीक कुमन्याचे मागणे म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करूंक सदां सोदतां जेजू. ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेलेपणी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोड चलूंक कितेंच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. गीत गावया B9 page 51.
प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, तुझ्या पुताच्या रुपांतरान तुवें तुजो देवपणाचो प्रकाश मनशाकुलाचेर फांकयलो. आमी घेता त्या सोर्गींच्या जेवणा वरवीं आमचें रुपांतर दिसान दीस वाडून आमच्योय कुडी ताचे मोहिमे बोरीत कुडी सारक्यो परजोळीत जावं. या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमची सभे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून क्रिस्ताची शांती तुमकां नागता. गीत गाऊया E12 पेज 84.
Dewactwo आशीर्वाद सोनांकाला समचिताई. Bapaci, ani Putraci, ani Pavitra Atvянci nabi. Amen.